जय श्रीराम जय दुर्गे। हांव शुभ लाडकोणकर दुर्गावाडीचे विभाग संयोजिका। हांव सुजाता कामत विभागाचे मातृशक्ती संयोजिका। हांव तृप्ती दळवी पणजी प्रखंड संयोजिका। नमस्कार, हांव पवनकुमार लवाडे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद पणजी महानगर मंत्री। आज आम्ही महालक्ष्मी देवळान आपले दुर्गाष्टमीचो दुर्गेचो पयलो दीस म्हणजे आपली घटस्थापना पणजी प्रखंडाचो कार्यक्रम केलो। थंयसर आपले विश्व हिंदू परिषदचे मोहनजी अनंत आमशेकर उपस्थित आशिल्ले, तशेंच अन्य आनी पदाधिकारी उपस्थित आशिल्ले। आम्ही विश्व हिंदू परिषदचे मातृशक्ती दुर्गावाहिनी आणि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद अशा एकत्र मिळून कार्यक्रम केलो आणि त्या कार्यक्रमाची सुरवात आपली त्रिवार ओंकारान जाली। तशेंच मागीर फुडें कार्यक्रमात आपले विश्व हिंदू परिषद मागीर शस्त्रपूजन जालें आणि दुर्गा आणि भारत माता त्यांचे पूजन झाले। त्याच्या मागीर मोहनजी अनंत आमशेकरान आपली विश्व हिंदू परिषदची माहिती दिली आणि आपले पवनजी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदाबद्दल थोडक्यात माहिती दिली। त्याच्या मागीर भुरग्यांनी म्हणजे 4 जाणां दुर्गा जे आम्ही वर्ग घेतिल्लो जुनान ताचेर आमी ताका दंड यष्टी अशें शस्त्र शिकयले। सो ताचेर आदारीत फक्त एका दिसान काल 40 मिनटां बसून एक सुंदरसो एक नृत्य सादर केलें। तातूंत तांच्यांनी दाखयलें की दंड कसो हें करप, यष्टी मागीर आपले त्रिशूल अशें सुंदर एक उत्तम नृत्य केलें। ताच्या मागीर आपले विक्रम साळगांवकर कॉलेज आसा तांचे एक फ्री लिगल एड आसा ओल्डकोटची ब्रांच, तांच्यांनी तातूंत अमिशा अडकोणकर आसा आनी ताची टीम आसा। सो तांच्यांनी मेळून एक सुंदरशें अशें नाटिका द्वारा नशा मुक्ती सो ते कितले गरजेचें आसा आनी कितले लिगल टर्म्सान ताचेर एक 2 बारीकशे स्कीट बसयल्यो। तशेंच स्किटाच्या मागीर तांच्यांनी आमकां तेंचे लिगल पर्सपेक्टिवान समजून सांगलें की खंयचो लॉ आनी कितें कसो कायदो आसा आनी ते आमी कशे तरेन अप्रोच करप। आनी ताच्या मागीर आपली आभार प्रदर्शन जालें आनी कार्यक्रमाची सांगता एक व्हडली महाआरती जाली आनी ताच्या मागीर जयघोशक कार्यक्रमाची सांगता जाली। जय श्रीराम।